एक बैल एक बैल एक बैल एक बैल एक बैल पण फाल्या कपडे कापडताले मग आणि फाल्या बी फाल्यां येतले आतां फाल्यांच फाल्यांचे आतां गॅरंटी कोण आज येईल आज एक बैल दिला दुखयलो थोडे आज कापडताले मग आमकां मातशें ते गाडीचे वेपाक चान्स आहे लोकांक मातशें बरें पडटा ओके किती येईल आज आज येयला तितलो चड येयला नासलो थोडो येयला पण लोकांक मेळ्ळा थोड्या मेळ्ळ्या थोड्या मेळ्ळा काबार जालें फाल्यां दोन म्हणून फाल्यां सांगितलें आमची आयच्या शॉपां ओपन जाल्या आनी सीएमाक आमी थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा देव बरें करूं सीएमान अश्युरन्स दिला की कोणीय जर कितें कायदो आपल्या हातीन घेत जाल्यार की आपूण एक एक्शन घेतलो म्हणून ताका लागून आमी सीएमाक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटात आनी आमचे मास येवंक लागले शॉपां ओपन जालेली आहा चड चड देव बरें करूं 2 दीस शॉपां बंद आसले म्हणल्यार मेन जो सेल आहलो तो गेलो आतां कॅरी ऑन आज नॉर्मल एज नॉर्मल क्रिसमसाचो बिझनस तो गेलो सगळो रेग्युलर